Every Navratri, temples of Goa come alive with devotion, music, lights, and a unique ritual that has become an inseparable part of these celebrations, the Makhar. A beautifully framed structure in which the deity is seated, worshipped, and honored for 9 days. But while the ritual is familiar, its history is not. When did the tradition of the Makhar begin in Goa? Who started it and why? The answers are still a mystery. In Madukai, the Makhar of Sri Navadurga gives us a rare clue to its age. An inscription marked Shake 1803, probably 1875 AD, makes it more than 150 years old. मडकईचे नवदुर्गेचे जे मखर आसा न्ही ते प्रत्यक्षात तुम्ही त्या मखराचेरूच एक जे मखराचेर सजावटीत भितर जे आमी ताका आरशे म्हणटात जे लायतात पळय न्ही वेगवेगळे तातूंत भितर एका जाग्यार बरयल्लें आसा 1803. 1803 जर एट प्रेजेंट आसा तें मखर जें दिश्टी पडटा तें जर करून हाडलेलें आसत जाल्यार म्हाजे वडील सांगताले त्या प्रमाणे ताजे पयलीं माडयो हाडून कामटां फोडटाले खंय पयलीं आनी खंय ताजे देवळांत मखर बांदताले आनी ते मखर शिरंगारताले. ताका लागून हो मखराचो उत्सव कितलो जुनो आसा हें हांव सांगपाक शकना म्हळ्यार बरोच प्राचीन आसपाची शक्यता आसा. At Sri Mahalsa Narayani Temple, Maddor, the Makhar has stood witness for almost a century. अंत्रुज महालांत पोर्तुगीजाच्या वेळाचेर सुद्दां हे मकरोत्सव हांगा सुरू आसा. हे देवाक जे पळय मकरांत बसोवन ताजे विविध संबंदी देवाक वेगळे वेगळे अलंकार करून एक दीस हंसाचेर बसयतात, एक दीस गरुडाचेर बसयतात, एक दीस बदकाचेर बसयतात. विशेष आभूषणां जेणे भांगर हे बीन घालून फुलांन सजोवन ते मखरांत कागदाची फुलीन वेवस्थीत मकर रंगोवन देवाक बसयतात आनी सगळे देवस्थानांनी हो मकरोत्सव घडत आसा. एक पडीचो नैवेद्य देवाक आमी दाखोवन सांजचे 5:30 देवाक हाडून मखरांत बसयता आनी ताजे नंतर देवाक अलंकार करून थंय किर्तन सुरू जाता. सांगपाचो उद्देश की देव जेवन मकराक किर्तन आयकुपा बसला अशें म्हणून. आमची तर प्रथा अशी आसा कितें काय म्हणशी की सांजचे वेळाचेर देव जे देवाचेर मखरांक बसले नंतर दुसरे दीस सकाळ फुडें प्रधान जी पळय मुर्ती आसा ते देवाक तैलाभ्यंग स्नान म्हणजे गरम हाचें खोबरेल तेल किंवा गंधेल तेलान मर्दन करून हुनूतकान देवाक न्हाणयता आनी मेथी आनी गोड घालून पेजेचो नैवेद्य दाखयता. हाचें कारण कितें अशें जर म्हणून जर विचार जर करपाचो जर जालो आसत जाल्यार ते पयलीं दिसाक जे मखरांत बशिल्ले आसता देवाक आंगाक दूख जाल्ली आसता की ते मकर हालयतात न्ही म्हणून. At Sri Mangeshi Temple, one of the Goa's most iconic shrines, the Makhar carries its own story. A story shaped not just by ritual but also by the temple committee and the history of devotion. मंगेशी मखर जेन्ना आमी म्हणटात मखराचो उत्सव एक वेळा 9 दीस आसता की एक 10 दीस जेन्ना दारांत येतात तेन्ना 10 दीस चलयतात. आतां हो उत्सव आमच्या मंगेशी जवळ जवळ काय ना म्हळ्यार म्हज्या हेजे प्रमाणे 130 वर्सां सुमार आसा. आतां प्रत्येक दिसा देवळान आपल्या मखरांत पळय आमी देव बसयतात ताजें आसन मखर हें वाहन जालें ताजे सकयल आनी एक भितर देव बसता तें वाहन आसता. आमी ताका आसन म्हणुया किंवा वाहन म्हणुया. ही प्रत्येक रातीक वेगवेगळें आसता आनी मोस्टली जर एनिमल्स किंवा बर्ड्स 10 दीस आसत जाल्यार आमचे कडेन 9 वाहनां आसात मंगेशी आनी सगळे देवस्थान चड करून 9 आसात. 10वें जाल्यार मागीर कितें एडजस्टमेंट करता आनी दुसरे 10वें वाजन त्या वेळार वेगळे करतात. मोर आसा, हरण आसा, गेंडो आसा, वाग आसा, हत्ती आसा, सिंह आसा. पूण निमाणे दिसा 9व्या दिसा आमचो डेफिनेटली हो आसता, वाग आसता. दुसरी स्पेशलिटी म्हणजे आमच्या मंगेशी 9व्या दिसा पळय देव बसता तो वेगळ्या हातून भुशणान बसता.
तो कैलास रुपी पळय कैलासाच्यान तो आयलो आतांच आयलो आनी तो वाघाचेर बसला अशें दाखयतात. At Sri Shantadurga temple, Kavane, the Makhar is revered as a sacred seat. आता या नवरात्रोत्सवात 5 ते 7 पर्यंत सांस्कृतिक कार्यक्रम रोज असतले. 7 ते 7:30 पर्यंत नित्य प्रवचन असता. मागीर 7:30 ते 8 पर्यंत, मागीर 8 ते 8:30 नित्य कीर्तन असता. मागीर देवतेची सुखासनांतल्यान मिरवणूक जाता. मागीर देवतेची आरती जाता आनी मागीर मखरांतल्या देवतेची पुजा जावन तें मखर हालयलें वता. तें मखर हालयतना गोंयची जी आमची पारंपारीक वाद्यां आसा, जातूंत तासो आसा, जातूंत धोल आसा, जातूंत कासाळें आसा, ते वादक जे आसा तेंचो एक ताल आसता. त्या तालाचेर मागीर आमचें तें मखर सगळें हलता. आतां अंदू 10 दीस आयल्या. ह्या 10 दिसांत वेगवेगळी रुपां जी आसा ती मखरांत केली जातात. मखरांत फाल्यां नुस्तीं आसतली देवता बशिल्ली, एक दीस पांयार पांय घालून बशिल्ली आसतली आनी पंचम जी आमची आसा त्या पंचमी दिसा पासून वेगवेगळी रुपां तिजी आमी आणखीन तिका दिवपाक आमचे बाकीचे जे पुजारी अर्चक आसा ते सुरवात करतात. आमी एक 2-3 वर्सां पयलीं पंचमी दिसा तुमी पंचमुर्ती दर्शन केल्लें. तें पंचमुर्ती दर्शन मखरांतलें पळोवपाक खूब लोक सामके आणखीन तुडुंब गर्दी जाली. मागीर नमी दिसा मात्र आमचे महिषासुरमर्दिनी हें देवतेचें रूप, षष्ठी दिसा बिल्लीण आनी अष्टमी दिसा महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती ही मात 2-3 रुपां दर वर्सा त्याच स्थितीक मकरांत केली वता. ते आमच्या फॅमिली कडल्यान म्हज्या नॉलेजी प्रमाणे जे हांव कॉन्क्रीट सांगूंक शकना, बट डेफिनेटली इन द 30s, अर्ली 30s ते आमचे कडल्यान थंय घडिल्ले. अर्ली मिड म्हणजे म्हाका दिसता 2000 सुरू जातकच ते खूब रिपेराक येवंक लागले. इल्ले मायनर रिपेर्स इट वीच वॉज मॅनेजेबल. एट अ पॉयंट ऑफ टायम देवस्थानान आमकां हें केलें, तर म्हणजे देवस्थान थॉट दॅट इट इज आतां नवीन करचें पडटा. नवीन करचें पडटा म्हणजे इट वॉज अ प्रिविलेज आमचे कडेन घडिल्लें न्ही, म्हणजे त्या खातीर दे आस्क्ड अस की तुमी करता काय हें काय म्हणून. आमी त्या प्रमाणे आमची फॅमिली म्हणजे देर वॉज नो क्वेश्चन ऑफ डिसिजन, पूण तरी फॅमिली मेंबरांक सगळ्यांक विचारप आसताली. म्हाका एप्रोच केल्लो तांणी. सो युनॅनिमसली की आमी वील डू इट करपाचें. आनी समवेर म्हाका दिसता जून मार्च सुमार काम हातान घेतलें. 2016 पयलीं हें आसता पळय नवरात्रां सुरू जाता पळय त्या दीस ती विधी करून ते मखर देवस्थानाक दिले. गणेश पुजा वॉटेवर कितें आसता तें भटान वेवस्थीत हें करून. आनी एक गोश्ट इंट्रस्टींग म्हणजे आज पर्यंत तुमी कितें जाणा मखर म्हणजे सदांच रातचें आसता, आरती जाता, लोक जमता, अर्द वरभर मखर हालप जाता आनी भटजी आरती दाखयता. इट इज नोन येतना. त्या दीस कितें जालें विधी जाली आनी जालें. म्हाका दिसलें आतां विधी सोंपली, आरती जाता म्हणल्यार दनपारच्यो जाता त्यो कोवळ्योच्यो. म्हणल्यार मकरान देवी हाडून बसयली. तरी म्हाका खबर ना, आमचो कुमार भटजी ताणें सांगलें आतां म्हणल्यार मकर हालोवपाचें आसतलें, रातचें न्ही. ना हें नवीन हें केलां न्ही, बरें आसा. आनी आरती म्हणलो यजमान म्हणून तुवें दाखप. अक्षरशा हेंच जायना जालें की इट्स अ सिरियस प्रिविलेज. At Sri Mahalakshmi Temple, Pandivade, the Makhar is at the heart of Navratri. म्हाका दिसता म्हज्या ल्हानपणा पासून हांव हे मखरां सामको प्रामाणीकपणे ह्या मखरोत्सवांत आसता. आज सगळ्यांत जवळ जवळ आमी सुरवातीच्या काळांत हांव 3 किंवा 4 राती सुद्दां हालयल्या. काही हांगा जे मखर आशिल्लें तें खूब मोठें मखर आशिल्लें आनी हे मखर मागीर ल्हान गेलें. कारण कितें? कारण तें झेल नाशिल्लें. ताज्यो साखळ्यो ज्यो आसा त्यो सादारण 8 ते 9 मिटर हायट आसा साखळ्याक आनी सगळें पळयले नंतर अशें दिसून येता की ताका ह्या साखळ्याकूच जवळ जवळ 100 वर्सां वयर जालीं. ऑफकोर्स ती जी पाटी बी आशिल्ली ती पाटी बी चेंज केल्या मदीं, ती गोश्ट वेगळी. पूण हे सगळें जे आसा ती खूब जुने आसा. परंपरेनुसार ह्यो सगळ्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा. ही परंपरा जवळ जवळ कितल्या वर्सांची हांव सांगूं शकना, पूण म्हजे म्हायती प्रमाणे म्हज्या बापायन म्हाका जेन्ना सांगिल्लें तेन्ना आज जे मखर आसा हें चेंज केल्लें मखर आसा. हाजे पयलीं जे मोठे मखर आशिल्ले आनी ताजे पयलीं 2 मखरां. जे मोठे मखर आशिल्ले ते म्हज्या 65 इयर्सांत तरी म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा तेंच आशिल्लें. Every temple follows the Makhar ritual, but some add unique layers to the tradition. आम्ही अशें सादारणशें आयकलां की हें पयलीं घटस्थापना किंवा उत्सव हो जातालो शारदीय नवरात्रांत.
पूण मखराचो एक जो उत्सव असतो सादारणसो अंदाज आमी जाणट्यां कडल्यान म्हायती घेतल्या त्या प्रमाणे सर्वसाधारण एक अंदाज एक 150 वर्सां जास्ती जाल्लीं आसा. हें सादारण हांवें आयकल्लें त्या कोतान हें तिसरें मखर आसा. एक पयलीं जालें ताज्या नंतर आनी एक मागीर तें दुसरें केलें आनी हें सादारण ह्या मकराक अंदाजे 31 वर्सां जातलीं. बरीचशी म्हणजे सादारण हांव आतां सादारण एक आरती बिरती करता सादारण 31 वर्सां जालीं. ताज्या पयलीं ल्हान आसतना पासून आमी ह्यो पळयत आयिल्ले आसा. कम्युनिटीचे मेंबर पळय आसा तांच्या खातीर एक रात तांकां दिल्ली आसा. तातूंत आमचे जे कम्युनिटीचे मेंबर नमशिकार, खंवटे, दायमोडकार अशे पळय आसा तांकां एक रात दिल्ली आनी ती रात ते करतात, तांची फॅमिली करतात आनी ताजो खर्च पळय आसा सगळो ते फॅमिली करतात. लास्ट रात म्हणजे व्हेरी इम्पॉर्टंट अशी तें तुमकां गोंयांत खंयच पळोवपाक मेळना. कारण त्या दिसा लोक आज नागेश म्हातारो जाता असो एक शब्दूच आसता. म्हातारो जाता तो पळोवपाक या मरे अशें येता आनी हांगा येतकच लोकांक तें भस्म लावपाक मेळटा. तें भस्म लावपा खातीरूच लोक येतात. At Sri Ramnath Temple in Ramnathi, the Makhar also becomes a symbol of respect for guests. 9 आणि 2 11 ह्यो राती आमच्या हातून 9 राती पळय ज्यो आसा त्यो कामाक्षी देवीच्यो. कामाक्षी देवी ही आमकां थंय परकी आनी रामनाथ देवस्थानान एक प्रथा अशी आसा परक्याक पयलो भोवमान. तेन्ना ती परकी जाल्ल्या कारणान तिका मान पयलो. हे खातीर आमच्यो 9 राती पयल्यो ज्यो दैवीक आदिशक्तीची जी आराधना आसता त्यो आमी कामाक्षेक दिता. आमच्या चौखार सुद्दां प्रसाद वांट्टना आमचो जो मेन पुरोहीत आसता देवस्थानाचो तो पयलो उलो मारता पर कुळावी कोण आसा काय म्हणून आनी ताका फुडें हाडून पयलो मान दिता. The Makhar is not a chariot. It is a large rectangular framed structure, an extension of the palki, decorated with a Makhar Toran. The name itself is believed to come from the crocodile face motif, Magar in local speech, Makar in Sanskrit, combined with the Toran, the festive ark. Its very form hints at a deeper past. सर्वसाधारणतः मखर किंवा झुलवणे हा जो प्रकार आहे तो एक साधारण 4 परंपरा आहेत. एक आहे ती वैष्णव परंपरा ज्याच्यामध्ये शृंगार रस म्हणजे ज्याच्यात कृष्ण राधा किंवा सीतेला मणिपर्वतावर घेऊन जाणे अशा प्रकारचे उत्सव आहेत. दुसरा जो आहे तो म्हणजे आत्मक्लेश स्वरूपाचे म्हणजे ज्याला कातडीला टोचून वरनं टांगणे आणि त्याच्यावर झुलवणे किंवा गरागरा फिरवणे असा हा प्रकार आहे. तिसरी जी आहे ती परंपरा म्हणजे आपली देवी परंपरा ज्याच्यामध्ये मातृपूजन किंवा पृथ्वीचं रजस्वला स्वरूप त्याचं पूजन या परंपरातून येते. आणि चौथी आहे ती राजस्व परंपरा म्हणजे राजाला झोपाळ्यावर झुलवणे किंवा देवतेला राजा म्हणून त्याच्यावर झुलवणे हा एक चौथी परंपरा आहे. तर हे मकर तोरण विकसित होताना अगदी गोमंतकीय मंदिर परंपरामध्ये जरी तुम्ही बघितला तर तुम्हाला लक्षात येतं की हे तोरण विकसित होताना आपली जी पालखी आहे त्याला 2 बाजूला 2 मगरीचं तोंड आहे, मकरमुख आहे. त्याचबरोबर आपली जी मंदिरात जी जुने लाकडी खांब आहेत त्याच्या ज्या बोधिका आहेत ज्याला आपण ब्रॅकेट्स म्हणतो त्या मकरमुख ब्रॅकेट्स आहेत. तर ही मकर तोरण हे त्यातून हे विकसित होऊन आपलं मखर झालेलं आहे. आता हे विकसित होताना त्याला जे लोकल आर्ट आणि क्राफ्ट्स आणि किंवा लोकल मटेरियल्स याची जी काय सांगड घालून ज्या पद्धतीनं ॲस्थेटिक सेन्स तयार होतं किंवा तो जो फ्रेमवर्क तयार होतो त्या स्वरूपात आज आपलं मखर हे वैशिष्ट्यपूर्ण स्वरूपात झालेलं आहे. So we know how the Makhar is used. We know who preserves it. But when we search for its origin, history falls silent. मठाची प्रथा जी आसा आमचे मठ परंपरेंतले 26 स्वामी की रामचंद्र तीर्थांनी जेन्ना मडगांव काणकोणा परतेकाळे आमचो मठ बांदलो 1656 कार्तिक पुनवेक एक 2 दिसाचो उत्सव चलता. एक पुनव दिसाक आनी पाडवी दिसाक. पूण पुनवे दिसाक हे मकर जवळ जवळ रातच्या 8 हाडटात आनी थंय जवळ जवळ वरभर तरी हो सांस्कृतीक कार्यक्रम विधिवत कार्यक्रम म्हणजे जे शास्त्रांक बरयला त्या प्रमाणे ते जाता. ताजी आरती करतात आनी मागीर देवळां व्हरतात. ही प्रथा चलता. ती चलता. ही जवळ जवळ आता 370 वर्सां जाली म्हणजे 1656 ते till now ही प्रथा थंय अजुनूय चलता.
Despite these insights, no inscription, no manuscript, no definite record tells us how this tradition began. So the questions remain. Who first introduced the Makhar in Goan temples? Why was it created in this unique form? When exactly did this practice begin? And where did it truly come from? Local inspiration or influence from beyond Goa? Do you or your family have any old records, stories or evidence about its origin? If yes, share it with us. Together, we can complete this missing part of Goan temple history.